म्हज्या मोगाळ भावा भयणांनो, इश्ट इश्टिणींनो, कशीं आसात सगळीं? आस्त बाळगितां सगळीं बरींच आसतलीं. आनी तुमच्या मुखार एक लेख घेवन आयला जो स्वरचीत आसा. लेखाचें नांव जावन आसा इश्ट एक नातें. खरेंच इश्टागतीचेर बरयल्लो हो लेख इश्ट एक नातें तुमकां जरूर आवडटलो. आयकात. इश्ट म्हळ्यार दोस्त. दोस्त हें नातें एक मोटें सूख. ह्या नात्यांनी एक वेगळेंच अशें चित्र आसता. कोणाकय जायना आपल्या मनांतलें कितेंय मोकळें करतलें जाल्यार मेकळेपणान तें सांगपाक मेळटा तें फकत इश्टाक. इश्टाक एक व्हडलो मोल आसता. आपल्या जिवितांतलीं सुख दुख्खां आमी ताचे कडेन वाडटात. नात्यां मदीं हो मोल आसताच आनी इश्टागतीच्या नात्यांत तर तो मोल अदिकूच आसता. आसूंकच जाय. दोस्त इश्ट ह्या नात्यांत तें चडूच आसता. अशें म्हणटात की नातीं हीं स्वर्गांत जोडलीं वतात. भूतळ, धरणी, भूंय ही एक आमकां रावपाचें साधन. जंय झाडां, पेडां, सूर्य, चंद्र अशें निसर्ग सैमरकीत चित्र आमकां पळोवंक मेळटा. हातूनच आमची एकामेका कडेन इश्टागत वाडटा. जगांत नातीं निर्माण करपी कोण बरो आसत? प्रश्न हो एक मनांत पडटाच. जापो भोव आसत, पूण हांगा मना सारकी जाप मेळत ना. कोणें मान्य करून घेतला जाल्यार तो प्रश्न करचोच ना. सारकें न्हय इश्टांनो? नातीं हीं कितलीं तरी नात्यांत जोडलेलीं आसतात. मनीस जल्माक येताच नातें जोडलें वता. आवय, मोग, बाळकाचो पयलो मोग. स्वर्गाच्यान सुंदर अशें रक्ताचें नातें आसता. हय, स्वर्गाच्यान धाडिल्लें सुंदर अशें रक्ताचें नातें आसता. ज्या नात्यांतल्यान उरांतल्यान ओतता तें धवें फुल्लें दूद हांव रक्तच म्हणटा. श्रेश्ठ अशें नातें आसता. बापूय जो आपलें दुख्ख, ताची सावळ मनांतलें मातशेंय दाखयनासतना आपलें कार्य नित्य नेमान करीत वता. तोवूय आमचो एक इश्टच आसता. इतलीं प्रत्येक पावलां ह्या नात्यांतलीं ही चडांत चड बरें करपाचो कल दवरीत आसता. नातें भाव भयणीचें हें तर आवय बापायक जोडून जल्मलेलें नातें आसता. भाव भयणी म्हळ्यार एक इश्ट इश्टिणूच. सामकें लागींचें नातें आसता. तातूंत मोग हो खूब भरिल्लो आसता. तो मोग भुरगेपणांत दंगा मस्ती, मौज मजा अशें सगळें करीत नात्या बरोबर आमी घेवन चलत आसतात. ह्याच नात्यांतल्यान भोव अशीं नातीं जल्माक येतात. म्हळ्यार मामा, काका, मावशी, चुलती आनी हेर. ही नातीं एक अनमोल असो वांटो आसतातच. फकत सांबाळ करपाक कळत तर जग हें हिरवें हिरवें दिसता. ना जाल्यार कितें? जो तो जाणा. हांगा तडजोड ही जाताच. भौतीक रुपांची भोव तडजोडी हातूंत आमच्या इंद्रियांक तर तें सगळें खबर जायत आसता. एक बिन रक्ताचें नातें आसता तें दोस्तीचें नातें. हय, एक बिन रक्ताचें जें नातें आसता तें दोस्तीचें नातें, इश्टागतीचें नातें. हय, खूब म्हत्व आशिल्लें नातें. भांगर कशें. सूख दूख आयकुपी नातें. मनाक खूब लावन घेवपी अशें नातें. ताका भांगराची तुलना दिल्यार कोण नाका म्हणचें ना. ह्या नात्यांत इश्टाच्या सूख दुख्खाची तडजोड आसता. आतां जरी कांय वेळा बदल हे घडत आसतात तरी ते कांय कारणां विनाकारणां खातीर आसत. पूण थोडो असो अंश हो इश्टागती मदलो मोग विसरूंक दिना असोच आसता. कितलीय झगडली जाल्यार सुद्दां इश्टागत
ही खंय तरी बारीकशी काळजांत दडून बशिल्ली आसता. नातीं ही बोलकी असतात, नातीं अबोलूय असतात, तशींच सगळ्या गुणांनी संपन्न असतात. सगळे गुण तातूंत भरलेले दिसतात. कांय खीण वायट बी येतात म्हणून त्या त्या वेळार बदलतात. तातूंत कांय तथ्यां सत्यां लिपलेलीं असतात, सांपडलेले असतात. पूण नातीं एकदां जोडलीं की ते अशांत ही आपली जागा दवरतात, अशांत आपली जागा दवरतात. मागीर ती बिगडलेली ही आसली तरी चलता. प्रत्येक नात्यांत तडजोडी ह्यो विविध म्हणपा सारक्योच असतात. नात्यांत गोडसाण आपुलकी ही इंद्रियां मात म्हत्वाची असतात. मनीसपणाचें नातें सांबाळप टिकोवप हें मात शिकोवपाचें नासता, हें आपल्याक कळप आसता. कोणेंय नातीं हें टिकोवन दवरपाचे खातीर जगचें, ना की ती तोडून मोडून उडोवपाची खातीर जडचें आसता. कांय नातीं कसलीय कार्य करतात तातूंत शुद्धता जाय. नातीं ही भरवशाचेर असतात. शब्द म्हत्व दिता हेंवूय लक्ष आसूंक जाय. चलत तर मागीर इश्टानो, इश्टागतीचें नातें हांवें नात्यांतल्यान तुमकां दाखोवन दिलां. आमी सगळ्यांनी नातीं, आपली नातीं गोड करुया. पक्की करून एक अशें इश्टागतीचें नातें जोडचें अशे विचार आचरणांत हाडपाची तजवीज कर्माक लावपाचो एक हिरो कसो खडो हातींनी घेवया. कित्याक दोस्त हो एक हिरोच आसता. दोस्त संकटा वेळार पावपी एक हिरोच आसता. कसलेय कामाक धांवून येवपी तो हिरोच आसता. चलात, दोस्ती वाडयत चलात, अनमोल करीत चलात. तातूंत बरो अंश आसुनी वायटाचो नाश करीत दोस्तीक एक आनीक आयाम दियात. जमतलेंच. इश्टिणीनो, हो म्हजो लेख तुमकां आवडटलोच हातूंत शंका ना. तरी पूण जरी कितेंय चुको मोको आसल्यार दाखोवन दिवच्यो. हें सोनाली आतां निरोप घेता. देव बरें करूं. मेळचें.